शंकर, आमी आतां सध्या अस्नोरा आनी वो अस्नोरा शेतांसून हो जो बायपास येला, म्हणजे जेन्ना आमी बोमाचे पळयता की बोमाचे गांवचे लोक मागता की बाबा बायपास जाय आनी सरकार म्हणटा की ना, ऑप्शन ना, दोन ऑप्शनां आसून सुद्दां सरकार आजून पर्यंत ठामपणे तेजे निर्णय घेयना. तुजें म्हणणें कितें? पळय रे बाबा, सगळ्यात पयलीं हांव सगळ्या गोंयकारांक शिरगांवच्या लयराई आईचे जात्रेचे हार्दिक शुभेच्छा दिवपाक सोदतां. हांव लयराई आईचें आतां दर्शन घेवन येयलां कितें, आनी हांगा येतकूच हे पळयतकूच हांव सारको शॉक जालो. हांव पावूंक नासलो हेवटेन. आतां हेंच्यांनी जो हो आतां बायपास काडला हेवटेनसून न्हू, आतां हांव थोड्या लोकां कडेन उलयलो हांगासर, जाल्यार ते लोक म्हणटा हेच्या पयलीं खंय तेंच्यांनी स्टिल्साचेर व्हरता म्हणून सांगलेलें आनी सगळी माती भरून उडयल्या. आतां तेंच्यांनी जर कोण शेतां करता जाल्यार कोण कसो करतली ती शेतां, आनी जर सपोज फाल्यां सकाळीं पावसान हें उदीक भरलें न्हू, तेवटेन घरां आसा, सगळें भरतलें हें. थंय पोय पुरून उडयले म्हणटात ते. पळय जे सगळे पारंपारीक जे आमचे वाटे आहा, पळय आहा, उदकाचे वाटे आहा, सगळें पुरून उडयलां. म्हटल्यार एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन करपाक हे BJPचे सरकार सारकें फुडें आसा. आतां मुद्द्याचेर येवया. आतां तुमी बोमा म्हणटा कितें सांग, आमी बायपास दिवंक शकना म्हणटा, गांवांतल्यानूच व्हरतले, जाल्यार ते लोक कितें सांगता, आमच्या शेतांतल्यान जाय जाल्यार काडा म्हणून स्टिल्सांचेर, जाल्यार तांकां तुमी शेतांसून कित्याक रे दिना? आतां जर हांगाच्यान जर तुमी शेतांसून काडूंक शकता जाल्यार बोमाचो लोक सांगता मरे काड म्हणून. तुमी बोरयेचो थंयसरलो जो फ्लायओवर आहा न्हू, तो बोरये गांवांक कनेक्ट जाता, तो खाजना तुमी पिड्ड्यार करून व्हरोंक सोदता मरे. नावेली तुमी ते स्टिल्साचेर दिले मरे तांकां, जाल्यार बोमा गांवांत बायपास कित्याक दिवंक शकना? कितें कोणाक फायदो आहा? खंयच्या मंत्र्याक फायदो आहा? तुमच्या तोंडार सांवार येयला कितें रे? सांवार येयला कितें रे? जात्रेक येयला, वायट उतरां उलोवंक लाव नाका. कितें रे, तुमी देवान सुद्दां सोडूंक ना मरे. खापरेश्वराची मुर्ती विटंबना करून काडली, ते पाप तुमकां भोगचें पडटलें. पार्टेच्या घट्टाण निसंडाण जातले देवाक जो हात घातला तो, आनी विटंबना करून काडला तेका थंयच्यान जाग्या वयल्यान. जागेकाराक घालयला तुमी, महापाप केला सारकें. खंयच्याच राजकारण्याच्या पार्ट्यान करून नासलें, खंयच्या सरकारान करून नासलेलें. आनी आयज जी तुमी शेतां पुरून हें करता आनी जेन्ना लोक मागता तेन्ना तांकां कित्याक दिवंक सोदिना? म्हटल्यार दोन तोंडाचें मांडलां मरे तुमी. मांडूना तुमी दोन तोंडाची. तुमी सरकार चलयना, तुमी सरकशी करतात. तुमी लोकांक फोंडान घालूंक उठल्या, लोकांची शेतां काबार करूंक उठल्यात, तुमी रानां काबार करपाक उठल्या, न्हंय काबार करपाक उठल्या, झरे नश्ट जावन पडले, दोंगर सोंपयले सगळे. कितें रे? आनी लोक जे डिमांड करतात न्हू ते दिवंक सोदिना. मंत्र्यांक आनी बिल्डर लॉबीक आनी दिल्लीकारांक आनी हरियाणाकार तेंचे कडेन भाड्याक पडल्यात वचून तुमी. तांकां जाय ते करपाक उठले आयज तुमी. कितें आयज जात्रेक सुद्दां येयलो, एक मन शांत करून आईक पांयां पडूंक वयतलो, थंय सुद्दां सुशेग ना. लोकांच्या गांवांत हें सगळें डिस्ट्रक्शन पळोवन वायट दिसता सारकें. कितें लोक उयेले आनी बोबो मारतात मरे तुमच्या नांवान. देवांक सांगणी घातल्यात लोकांनी तुमच्या नांवान. काल मोर्चे गेल्लो ते सँड्यूज कट करता म्हणून आल्बर्ट मोर्जेकार, क्रिस्तांव भाव तो, आई मोर्जाई खातीर तेणी तुमच्या नांवान सांगणे केला तुमच्या नांवान. तुमच्या घट्टण आनी निसांटण जातलें म्हणून. हें अशें डिस्ट्रक्शन तुमच्या बापायन दवरलेलें सगळें. कितें रे, आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलेली मरे शेतां ती. तुमकां हें डिस्ट्रक्शन करपाक कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी हे सगळें करून थेयला तुमी. हे गोंयकारांक न्हू. आनी आयज जो भोमकार जो मागता न्हू बायपास, तांकां बायपास दिवचोच पडटलो तुमकां. कोण वगी रावचे ना. आमी एक्टिविस्ट सगळे गोंयकारांक दाखोवन दितले तुमी अशी शेतां तुमी पुरून सोडल्यात म्हणून. खंय नाका थंयसर तुमी डेव्हलपमेंट केला म्हणून. लोक जो बायपास मागता न्हू, बायपास दिया तांकां. पर्याय आसा थंयसर. पर्याय आसतना लोकांची घरां मोडू नाका. सातेरीच्या देवळाक हात लावं नाका. नारायण देवाच्या देवळाक हात लावं नाका. बोमाच्या वगी रावचे ना. तुमकां सांगता शिरगांवच्यान आई लयराईच्या पांया कडेन उबो रावला आनी सांगता तुमकां, तुम्ही सातेरीच्या देवळाक हात लायच्यात न्हू डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. कितें रे, तुमकां तुमचो सोक्ष मोक्ष देवूच लायतलो आनी आमी वगी रावचे ना. आनी आमी लोकांक दाखोवन दितले गोंयकारांक, जे लोकांक खबर ना अस्नोडे कितें चल्ला, बोरये कितें चल्ला, बोमा कितें चल्ला, ते आमी दाखोवन दितले. हे पळया सगळ्या लोकांक दाखोवन दिता. हे सगळो सत्यानाश सरकारान जो केला तो. न्हंयींचो सत्यानाश, पोयींचो सत्यानाश, शेतांचो सत्यानाश, लोकांच्या घरान उदीक येतलें. हांव सांगता कापासता जा न्हू, जस्टिफाय करून दाखया. एनवायरमेंटल असेसमेंट रिपोर्ट आहा तुमचे कडेन? एनवायरमेंट असेसमेंट रिपोर्ट आहा. डायरेक्ट तो हेचो दाबोलेचो फ्लायओवर जाल्यार फ्लायओवर विदाउट परमिशन बांदला थंयसर. तो एअरपोर्ट थंयसर धोक्यान घातला. आयज हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार वयता थंय डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सत्यानाश करपाक उठला. आयज आमी मागता की बोमाचो लोक जो बायपास मागता, कितें सरकारान हे जर सपोज हे दिवंक शकता जाल्यार बोमाचो बायपास कित्याक दिवंक शकना तो पळोवया आमी. बोमाचो बायपास जातलो म्हटल्यार जातलो आनी तांकां जावो तसो रस्तो जातलो. देव बरें करूं. शंकर बाब, जेन्ना हांगच्या लोकांनी आतांच एक प्रश्न सांगले तुमकां की हांगा सांगलेले 40 मीटर आनी आतां 40चे 80 कशें दिसता? 40 आहा, ते 40 ते 25 मीटर सांगता बोमा 25 मीटर सांगता. ते दिसा ते मेजरमेंट करपाक गेल्ले न्हू, 12:30 करून मेजरमेंटां घेवंक लागले. सातेरीच्या देवळा फुड्यान पावचे ना म्हणटाले, ते सातेरीच्या देवळा फुड्यान पावले. इतले खोटे उलयतात हे, देवाक सुद्दां भियानान. अरे हेंच्यांनी जागेकारांची देवळां काडली मरे. हे आमकां लोकांक सोडटले. फटींग कास्ताचे हे
ह्या फोटींग कास्ताचे 25 मिटर 40 मिटर सांगता आनी मागीर 60 आनी 70 मिटराचे रस्ते करपाक मागीर फुडें सरता. हे डिस्ट्रक्शन आख्या शेतांचे वॉटर बॉडी तांचे डिस्ट्रक्शन हे प्लॅनिंग ना काय ना. आतां हो जर बायपास काडपाचो हो स्टिल्साचेर काडपाक शकताले हो कॉस्ट कटींग. हो जो बिल्डर कोण आहा न्हू कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला आनी ह्या मंत्र्यांक फायदो येचो कितें 1000 कोटी सेंटराकसून हाडटात आनी गिळटात स्वता हे अशें कॉस्ट कटींग करून. जशी हायवे बांदले आनी कॉस्ट कटींग केला न्हू तशें हें सगळो सत्यानाश हो आनी हो परिणाम लोकांक भोगचो पडटलो गांवच्या लोकांक भोगचो पडटलो.